भयण ते हे जायना फुडें ते बेगीन उठून दोगांक तेकाय इंजरी जाल्या, म्हाकाय मातशी इंजरी जाल्या. दोगांक तकलेक मार लागला, म्हाकाय सगळे आंगाचेर नळे वाशे पडले. फक्त इतले देवाचे उपकार की पाटी जी मेन आसली ती सायटीकूच म्हाज्या पडली. पावस सुरू जाल्ल्याच्यान झाडां पडपाच्यो घटना वाडूंक लागल्या. अशीच एक घटना खोर्जुये वाठारांत घडली. विकी हांच्या घराचेर सकाळ फुडें शेजारच्या जाग्यांत आशिल्लो माड कोसळ्ळो. धक्कादायक गजाल म्हळ्यार विकी आनी तांची भयण ह्या वेळार न्हिदिल्ली आनी विकी हो त्याच रुमान न्हिदिल्लो जंय माड पडलो. ह्या घटनेन तांकां किरकोळ दुखापत जाल्या, मात सुदैवान तांचो जीव वाटावलो. घरार माड पडिल्ल्यान घराचें बरेंच नुकसान जावन अंदाजे 2 लाखाचे डॅमेज आशिल्ल्याचो अंदाज आसा. घटनेची म्हायती मेळटाच अग्निशामक दलान घटनाथळार वचून घरार पडिल्लो माड काडपाक सुरवात केली. एक मना कडेन हें दिसता की आमची ग्रामदेवी सातेरी तशेंच बाकीचे आमचे देव देवी कोण आसले तेंचे एक मनांच्यान हें करूंक एक मनांच्यान एक बरें हें करूंक दिसता की तेंचो आशिर्वाद आसलो आनी आशिर्वादाच्या कारणान कितें आयज घडलें पळय तें सांगूंक हें करूं शकना. कित्याक जें घडलें पळय तें आनी अशें कोणाक जावचें न्हू इतलें. आनी सकाळी 6:10 हो इन्सिडंट जालो. आमचो शेजारीच आसा तेजो माड आमच्या येवन घरान पडलो आनी भितर हांव आनी म्हाजी भयण दोगांय न्हिदलेलीं थंयसर. हांव जेमेन आसलो, म्हाका सारकें सुस्त कळोंक ना. म्हाजी भयण ते हें जायना फुडें ते बेगीन उठून दोगांक तेकाय इंजरी जाल्या, म्हाकाय मातशी इंजरी जाल्या. दोगांक तकलेक मार लागला, म्हाकाय सगळे आंगाचेर नळे वाशे पडले. फक्त इतले देवाचे उपकार की पाटी जी मेन आसली ती सायटीकूच म्हाज्या पडली. तशेंच सकाळी जे सगळे हे जाले उपरांत जे म्हाका एक बरें दिसता की जे आमचे सरकारी कर्मचारी फायर सर्वीस तशेंच आमचे पुलीस डिपार्टमेंट आनी तशेंच इलेक्ट्रिसिटी हांकां जे इमर्जन्सी हेजे नॅशनल डिजास्टराचे हेजे मार्फत जे कॉन्टेक्ट केले ते इमिजिएट येवन, तशेंच आमचे पंचायतीचे मेंबर्स येवन आनी बाकीचे जे आसले ते येवन तेंच्यांनी आपले कितें आसा ती फॉर्मेलिटी बीन सगळी केली आनी बरें दिसता की टायम टू टायम हेजेर पावले. तशेंच हांव धन्यवाद म्हाज्या फॅमिलीच्या म्हाजेन आनी म्हाज्या फॅमिलीच्या वतीन तारक भाईक हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक तेंच्यांनी एक हातभार म्हणून आपले फूल नाल्या पाकळी हेजे हें केल्लेले आसा. तशेंच देवान तांकां बरें यश आयुश्य आरोग्य हेजे दिवनी. नमस्कार. आयज खोर्जुये आसा. हांगासर खोर्जुयान आयज सकाळी फुडें एक वायट बातमी येयली की आमचो मित्र विकी नागडे हेज्या घराचेर माड पडलो. तर तेणी सकाळी 7:30 सुमार म्हाका इन्फॉर्म केलें. तशेंच आमी पळोवपाक येयले हांगासर. तर तेंचे बरेंच घराचें लुकसाण जाल्लें आहा आनी मेन म्हणजे तेंचे जो माड पडला आनी ज्या जाग्यार पडलो थंयच त्याच रुमान विकी नागडे न्हिदलेलो आसलेलो आनी देव बलवंत म्हणून ताका कांय जावंक ना. एक मायनर इंजरी बारीकशे जाले ताका आनी तेज्या भयणीक दोनूय सायडीच्या रुमान आसलेले. एक देवाचे उपकार, तांकां कांय जावंक ना. घराची लुकसाणी आहा ती कितें आयज ना फाल्यां करूं येता घर रिपेर, पूण मनशाक जेन्ना कितें जाता तें भरूंक शकना. तर एक बरी गजाल आसा, तांकां कांय जावंक ना. तेंच्या फॅमिली सुखरूप आहा आनी सकाळी फायर येवन ती माड बी कट केल्लो आसा. तलाटीन इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा. तर अशेंच एक बारीकशें म्हणून म्हाजे कडल्यान एक मदतीचो हात म्हणून तांकां एक 25,000ची हांवें मदत केल्लेली आसा. पूण म्हाका खबर आहा की ह्या मदतीन तेंचें घर सारकें जावचें ना. हेज्या पेक्षा चड मदत जाय. तर सरकार कडेन मागता तांकां जाता तितकी हेल्प करपाची. हांगा पंचायती कडेनूय मागता जाता तितकी हेल्प करपाची तांकां आनी तेंचें घर आसा तशें रिपेर करून दिवपाचें.